Vasco da Gama city was the best planned city at one time. For various reasons, after so many years, it was not the same. But I think for the last 5 years, particularly, slowly things are changing. And one big example is this municipal building, the way it has been renovated to its old glory, I should say. इतले पैसे म्हणून सरकारान खर्च करून बरे भाशेन आदी कितें आहलें तें दाखयलां आनी म्हाका दिसता हें एकूच ल्हान उदाहरण आहा विकासाचें. कितलींच बाकीचीं कामां जाल्लीं आहा आनी जायत आसा. म्हाका दिसता BJP सरकाराचें काम जावन आसा आनी तेजो आमदार बाब ताजी सालकर आमचो वास्कोचो ताणें खूब फोकस घेवनूच ही कामां केल्ली आसा. तो स्पीड वाडोवपाकूय सोदता. बस स्टँड एक उदाहरण जावन आसा. तें जाता तितले बेगीन कंप्लीट करपाचें. अवश्य ही सगळीं कामां जातलीं पूण तुमी पळयलां तशें प्लॅनिंग करपाक मागीर तें एग्जिक्यूट करपाक टू टाय अप फायनान्सीस इट इज नॉट अ इजी टास्क. हें सगळें करता म्हणल्यार टायम जाता पूण एटलिस्ट एक अडेच वर्सां थोडी वस्तू दिसपा लागला. बरें दिसता कितल्या तेंपान 100 वर्सां ह्या बिल्डिंगे जाली. ताजें रिनोवेशन जावप खूब गरजेचें आशिल्लें. आमच्या सरकारान ताजें रिनोवेशन घेतलें. ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सर आनी UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर हांचो फूल सपोर्ट हाका मेळ्ळो. जो प्रोजेक्ट 10 कोटीचो आशिल्लो तो 15 कोटीचेर पावलो. तरी पूण सरकारान फूल हें करून आज एक बरी बिल्डींग म्हणजे नीट क्लीन आनी सगळ्या लोकांक आवडटा अशी बिल्डींग आज हांगा जाल्ली आसा. आनी खूब बरें दिसता. म्युनिसिपालिटीचो चेअरमॅन हांगा आसा, बाकीचे कावन्सिलर इलेक्शन खूब इमोशनल मोमेंट आसा कित्याक ह्या बिल्डिंगेन खुबशे कावन्सिलर्स पयले, खुबशे चेअरमॅन्स पयले, खुबशे कावन्सिलर आमदार जाले. तातूंत भितर हांवूय एक आशिल्लो. आनी ह्या बिल्डिंगे खातीर खुबशे हांचे इमोशनल अटॅचमेंटूय आसा. म्हणजे सगळ्या मुरगांव तालुक्यांतल्या लोकांचे इमोशनल अट्रॅक्शन आशिल्लें कारणान आज जेन्ना ही बिल्डींग जाता तेन्ना खूब बरें दिसता. वास्कोची एक शान अशी ही बिल्डींग आसा ती बरी जाली. आनंदाची गोष्ट आमच्या वास्कोकारा खातीर आनी एक हेरिटेज बिल्डींग आनी हिस्टॉरिकल बिल्डींग एका बिल्डींगेक खूब म्हत्व आसा. हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आमचे चीफ मिनिस्टर आमचे प्रमोद सावंत सर, आमचे UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर आनी आमचे पालक मंत्री आनी आमचे वास्कोचे आमदार हेंच्या शिवाय हें कांयच घडपा नासलेलें. आयज तेंचे खातीर आयज आमकां वास्कोकारांक खंयचे बरे दीस येयलेले आसा. तुमकां खबर आहा 144 वर्सान कुंभ येता आनी 100 वर्सां रिनोवेट जाता बिल्डींग म्हटल्यार पळय तूं कितली वर्सांच लागली रिनोवेट करपाक. म्हणून हें करपा खातीर एकूच पार्टी आहा ती BJP सरकार आसा आनी BJPच पार्टी करूंक शकता. प्रावड मुवमेंट म्हाका लागून की जेन्ना हे प्रोसेस चालू आसलेलो स्टार्ट जाल्लो तेन्ना खंय तरी हांव चेअरपर्सन आसलेलो हांगासर आनी खुबश्यो अडचणी येयल्ल्यो आनी म्हाका खुशी भोगता की जे हांगासर स्टेजीर बसलेले थोडे ते म्हाजे ऑपोजीट आसलेले करनाका म्हणून फंड ट्रान्सफर करनाका म्हणून. पूण आतां म्हाका चड खुशी भोगता की ते खंय तरी फुडाकार घेवन तेंच्यांनी ही बिल्डींग इनॉग्रेट केल्या आनी म्हाका प्रावड फील जाता की कालू जाल्मिनाथ जावं आमचो मिलिंद नायक सर जावं मुवीन गुदिनो सर जावं तेन्ना जेन्ना हांव चेअरपर्सन आसलो म्हाका ह्या 3 मनशांनी 3 खांब्यांनी सपोर्ट केलेलो आनी तेका लागून खंय तरी ही बिल्डींग जावंक पावलेली आसा. आनी तशेंच म्हाजे कावन्सिलर 13 जाण कावन्सिलर ज्यांनी म्हाका सपोर्ट केलेलो ते म्हाका मागीर अप्रुवल मेळ्ळेंच पूण 13 जातकूच सगळ्यांनी 25 कावन्सिलरांनी लास्टाक अप्रुवल दिलेलें आसा. हांव चडांत चड देव बरें करून म्हणटा की ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक की तेणी हे बरे भशेन कंप्लीट केला. तशेंच हे कावन्सिलराकूय हांव देव बरें करून म्हणटा की तेंच्यांनी ही सिस्टम दिलेली आसा आनी त्या सिस्टमी खातीर हांव झगडटलो ती सिस्टम ह्या बिल्डिंगेक एप्लाय जालेली आसा.